इगोर्जीन आसा, आमच्या वांगडा आसा आमचे चर्चीचे फादर MLA केदार नायक आनी आमचे सगळे पंचायतीचे मेंबर. आयज तेज्या एक कमिटमेंटा प्रमाणे तेणी एक चर्चीक फॅन दिता म्हणून सांगलेले. ते आयज कमिटमेंट पूर्ण केला, ताका फॅन डोनेट केल्या. आमी MLA इतले बरी कामां चल्ल्या की आतां कांय न्हू म्हटल्यार 100 करोडांक तेंकतली आमची कामां सालिगांव कॉन्स्टिट्युशनची. ह्या म्हयन्यानूच 100 करोडाक टच जातली. तशी उरलेली आनी 2 वर्सां त्या हितून उरलेली सगळी कामां आमी आमच्या MLA कडल्यान करून घेतले. आमचे MLA कसलेच एक उतार भायर उडयना. तेन्ना हांव ताका सगळ्यांच्या तुमच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. फादरीकूय थँक्यू म्हणटा. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी नेरूल चर्चीन आसा. आमच्या वांगडा आमचे पॅरिश प्रिस्ट, आमचे गांवचे सरपंच, सगळे पंचायत मेंबर, डेप्युटी सरपंच आसा. आमकां एक रिक्वेस्ट आशिल्ली बाब मेंबर आमचो जॉनी मेंडिसन की चर्चीचें रेनोवेशन काम चालू आसा आनी एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की फॅन जर जाता जाल्यार दिवचें म्हणून. सो ताबडतोब तांची जी रिक्वेस्ट आशिल्ली आमी पुराय केल्या आनी म्हाका खोशी भोगता की कितेंय चर्चीचें काम म्हणजे फाटीं आसूं हेजे फुडें सुद्दां कितें आसूं जें काम आमचे जावं टेम्पल आसूं, चर्चीज आसूं, आमच्या मॉस्काची आमी कामां घेतलेलीं आसा. सो जे रिलिजियस प्लेसीस आसा कितें कितें तांचे डिमांड आसा म्हाजे कडेन जाता ते प्रमाणे हांव सगळें पुराय करतलो. देव बरें करूं. आयज हांव आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमचो MLA केदार नायक ताका चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. जेन्ना ताका फॅनाचे हांवें उतार घातले आनी हे भाशेन ताणें आमची सांगलेली तितकी कामां सगळीं ताणें कितेंच ना म्हणूंक ना आनी सगळीं कामां कितें सांगता तितकी आमची तो आयकता आनी करता म्हणून आमी खूश. ताका चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा.